नमस्कार. हांव दिपा देसाय लेट्स टॉक विथ दिपा देसाय ह्या चॅनलांतल्यान तुमचें सगल्यांचें स्वागत करतां. आयज मार्गशिशांतलो निमाणो दीस. मार्गशीश म्हयनो सोंपून आयज अमास आसा आनी शुक्राराक अमास येयले कडेन आसा, ताका लागून आमी देवळांक दर्शन घेवपाक गेलीं देवाचें. आनी हांगा नागेशी आमी येयल्यात आनीक आतां आमी श्री नागेश महारुद्र ह्या देवळांक दर्शन घेता आनीक मुखार आमी महालक्ष्मीचें दर्शन घेवपाक वयतलीं. देवळांक दर्शन घेवन भायर सरतनाच हांगासर मुखार देवळाच्या मुखार एक भव्य अशी तळी आसा आनी तळयेच्या वातावरणाक खूब मनाक थंड दिसता, कित्याक वातावरण सगळें बरें थंड जाले कडेन आसा तळयेच्या उदकान. आनी तुमी मुद्दम येयात हांगसर देवळांक दर्शन घेवपाक. खूब मन प्रसन्न जाता हांगसर ह्या वातावरणाक. देवळाच्या वातावरणाक खूब अशें मनाक शांती अशी मेळटा आनी केन्नाय एक दीस काडून तुमी देवळांक अशें दर्शन घेवपाक येवपाक जाय. खूब थंड वातावरण आसता देवळाच्या भोंवतणी आनी मन प्रसन्न जाता. आतां देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक म्हाजो व्हिडिओ पळयल्ल्या बद्दल. आतां आमी दर्शन घेतलें देवाचें आनीक आतां आमी मुखार महालक्ष्मीचें दर्शन घेवपाक वयतात. आयज आमी 2 देवळां पळयलीं. श्री नागेश महारुद्र हें देवूळ पळयलें आनीक महालक्ष्मीचें पळयलें आनी खूब सुंदर अशें आसा देवूळ भितर आनीक पळोवन मन प्रसन्न जाता. तुमी एक दीस येयात मुद्दम टायम काडून आनीक देवाचें दर्शन घेयात आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हाजो हो चॅनल पळयल्ल्या बद्दल. आनी लायक करा, सबस्क्रायब करात आनी देव बरें करूं.